I brought that proposal in writing which I will present it to the Sarpanch, the chairman, and also the other bunch members. I am writing to respectively propose that our panchayat take the initiative to recommend to the state government the formulation of an act, rule, or administrative process that mandates the assessment of carrying capacity of the village. This assessment should be integrated into the Panchayat Raj Act or related governance frameworks to ensure sustainability, development, and resource management. The concept of carrying capacity refers to the maximum population. We can consider on land availability and the usage, water resources, आमच्याकडे कितले water resources कशी आसा, provisions किती आसा, electricity infrastructure, waste management system, safeguard village heritage and ecology, road infrastructure. हे जर पॉइंट्स आम्ही लक्षात घेतले तर आम्ही ठरवू शकता की बाबा आमच्या गावात सध्या प्रोविजन किती आसा आणि फुडें जर आमकां कितें प्रोजेक्ट कोण करपाचो विचार करता ताका हे प्रोविजन कशें दिवंक शकता हाजेर आमच्या पंचायतीन आमी आमच्या लोकांनी हाजेर विचार करपाक जाय. एक बरीचशी स्कीम प्रिपेअर करपाक जाय सो दॅट जेन्ना कोणीय सांगता की बाबा आपल्याक चोडणा गांवांत एक कितें तरी करपाक जाय, प्रोजेक्ट घालपाक जाय जाल्यार आमचे कडेन आमची स्टडी रेडी आसपाक जाय. Because this is already part of our extraordinary resolution. फाटली ग्रामसभा तेंच्यांनी स्टॉप केली कांयच रिजन नासतना. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन म्हणून सांगलें, मागीर आमी तें करेक्शन करून घेतलें की लॉ अँड सिच्युएशन तें कांय जावं नासलें. तरी पूण आमी सांगलेलें की तेंकां की फाटले जे इश्यू पेंडींग आहा ते घेया म्हणून. ते म्हणटा घेवंक मेळना, सो तेंच्यांनी ते घेवंक ना. सो आमी गांवच्या खंय तरी बरें जावनी जे इश्यूज आहा ते पुट अप करुनी म्हणून आमी ग्रामसभा कंटिन्यू करूंक लायली आसा, ही चालू आसा ग्रामसभा. पूण ह्या फावटी सुद्दां सेम पॅटर्न जे गांवचे जे इलिगल जे कन्स्ट्रक्शन हे दिल्या हेंच्यांनी ते इश्यूज हेंच्यांनी सद्या फाटी दवरल्या सामके लास्ट दवरल्या. आनी हे आतां बाकीचे इश्यू आहा ते पयलीं घेवंक स्टार्ट करतात. सो ही सर पंचायत विथ द पीपल. आतां हे तेंच्यांनी तेंच्या एक्शनांनी प्रूव करूंक जाय. आतां आमच्या कडेन आसा काय ते कोणा कडेन आसा ते तेंच्यांनी दाखोवन दिवंक जाय न्हू. कित्याक आमी प्रपोजलां घालता तेमी डिस्कशनाक घेयना आणि खूप फावटी हांगा तर सेक्रेटरी अवेलेबल आसना म्हणटा आपल्याक म्हणटा एवरी टायम म्हणटा तो ट्रेनिंग म्हणटा खुबशे लोकांची कामां पेंडींग उरतात आनी हे टायम बॉन्ड सर्वीस जी आसा पळय टॅक्स जो गव्हर्मेंटान काडला तो फॉलो करिना. हेचो आमकां खूब हांगासर एक्सपिरियन्स येयल्लो आसा. डिस्कशन आसले रोरो फेरी आणि चड डेव्हलपमेंट चड कन्स्ट्रक्शन जाता इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जाता हेका लागून आसले हे सगळे इश्यूज आसले ते घेवपाक घेतले आनी MLA कॉल केल्ले आमी. MLA येयलो ना MLAन सांगलेलें 15 दिसा भितर आपूण तुमचो रोरो फेरीचे मॅटर सॉल्व करता म्हणून. आनी ही फेल्ड टू कम आनी ही फेल्ड टू आन्सर 15 दिसांनी काम करपाक आमकां हें जालें ना ते फेल. सो दीस इज वॉट गोईंग इन द विलेज लायक. पण तुम्ही इतले इश्यू रेज केल्यात थंय आता तुमचे किती जाला चिल्पस पंचायत? Sorry? Some of the proposal, one of the proposal that the people are asking is basically the ferry issue, Okay. which has been the fare which has been raised and hiked has been too much for the people. And the thing they had given a deadline by August 15 that they would resolve it, but the people are demanding that it has not been resolved and they are asking that it be resolved fast, and that has been delayed and has not been attended to. Secondly, they also said that the Roro ferries are not flying properly, that they are breaking down. Yesterday there was a breakdown, there was a line of around 50-60 cars and people were stranded, school children were stranded. So that is one issue. The second issue is that the mega projects which are coming, the carrying capacity has not been calculated. The water scarcity is there on the island. In spite of that, bow wells are being sanctioned, and bow wells draw water right up to 2 kilometers, which is drying up the water of the people and having a problem. So public resources which is meant for all the people is being used by a gated community or by an individual. So our requests are not being attended to, and that is the demand at the Gram Sabha, that it be resolved as soon as possible and proposals of borewell and all be cancelled for the time being. तेंकां आमी आज जेन्ना क्वेश्चन विचारले ते टायमार तेंचे कडेन रिप्लाय नाशिल्लो आनी आमी तेंकां विचारले की जे 6 तारखेर जे एक लेटर येयल्लें तेंकां जे लोकांक घेवन हें करचें म्हणून कितें सांगया एक डिस्कशन एक मिटींग कॉल आउट करची ते सुद्दां लेटराचेर ते कांय रिप्लाय दिना काय म्हणटा की सांगया एक्स सरपंच आशिल्लो आनी कितें तसलें उलयताले. सो खंय तरी आमची पंचायत लोकां वांगडा ना कशें आमकां दिसता.
अशें दिसता की पंचायत खंय तरी हायड एंड सीक खेळटा कारण जे लोकांनी हांगासर 10 रुपया डिमांड केल्लो तो पंचायत वयता आनी खंय तरी 15 रुपयाचो एक हे धाडटा सो आयज लोकांनी हांगासर युनियनली लोकांनी मागला की सप्टेंबराचे सेकंड वीक मेरेन 14 तारखेर मेरेन आमदाराच्या वांगडा आनी जे कन्सर्न ऑफिशर्स आसता पळय तेंच्या वांगडा हांगासर जॉयंट मिटींग करची म्हणून पूण आमचो जो सरपंच आनी पंच आशिल्ले ते म्हणपाक लागले खंय तरी लास्ट टायम जाल्ली तशी एक दोग तीग जाण तुमचे रिप्रेझेंटेशन घेवन येवन आमी उलोवया आमी ना म्हणलें कारण युनायटेड चोडणेकार हो हांव आनी कोण न्ही कारण आमी 4-5 अंतृप्त आत्मा ना जो आमदार म्हणटा पळय अंतृप्त आत्मा म्हणून आमी अंतृप्त आत्मा ना सो इच एंड एवरी चोडणेकार हो इश्यू आसा पळय तो इच एंड एवरी चोडणेकारांक लागता आनी लागलेले कारणान खंय तरी चोडणेकारांक कळोंक जाय आमदार कितें म्हणटा आमदार खंय आसा आमदार आमच्या वांगडा आसा आमचे अगेन्स्ट आसा हे लोकांक कळ्ळो न्ही आनी 14 सेकंड वीक मेरेन जे सप्टेंबराचे 14 आसलेल्या कारणान आमकां सेकंड वीक रावचें पडटा सेकंड वीक मेरेन सपोज जर हांगासर मिटींग घेयना जाल्यार चोडणेकार जे आमचे युनायटेड चोडणेकार आमी म्हणटा जे एक आसा आमी सगळे जाण ते फेरी पॉयंटाचेर आमी पब्लीक मिटींग घेतले आनी हे टायम आमी कोणाचें आयकता आमची सद्या कॅपॅसिटी कशी आसा त्या प्रमाणे मागीर आमी फुडें ठरोव येतात की बाबा आमकां कितें कितें सवलती जाय खंयचे प्रोजेक्ट जाय जावं कितें आमकां फेसिलिटी जाय गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें जाय सो आमी एक रेडी प्लॅन आमचो मास्टर प्लॅन दवरपाक जाय आमच्या गांवची परिस्थिती कशी आसा लँड कशें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें आसा उदकाची सोय कशी आसा वेस्ट मॅनेजमेंट आमी कलेक्शन जाता काय जायना आमची MRF फेसिलिटी वेस्ट मॅनेजमेंट चलता काय चलना ताजे फुडें आमी कितें विचार करूंक शकता ते पयलीं आमकां आमी आमच्या जाग्यार घालूंक जाय आनी म्हाका अशें चिंतून येना की गव्हर्मेंट सुरू करचे पयलीं आमी जर आमचो रेडी करून दवरलो जाल्यार फाल्यां आमी गव्हर्मेंटाक एक मॉडल विलेज कशी दाखोव येता की बाबा आमच्या विलेजीन अशी अशी परिस्थिती आसा तेन्ना गव्हर्मेंटाचे गायडन्स घेवं येता फुडें जे प्रोजेक्ट टावन प्लॅनिंग आसा पंचायत डिपार्टमेंट आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा लँड सर्वे डिपार्टमेंट आसा तांकां आमी अप्रोच करून आमी आमचे प्रपोजल दवरया ओके सो तुवें आयज कितें दिला सरपंचाक सॉरी सरपंचाक कितें दिला तुवें आमी एक म्हणजे एक जे सजेशनां दिला की आमची गांवची परिस्थिती कितें आसा लँड युसेज कशी आसा हाजेर आमी एक सजेशनां दिला की बाबा आमी हाजेर एक्सरसाइज आमच्या गांवच्या लोकांचे हे घेवन हेल्प घेवन आमी करूया हांवें डिफरंट वस्तू मांडल्या की आमची कितें कितें परिस्थिती आसा आनी कित्याचेर आमी ठरोवंक शकता खंयच्या पॉयंटाचेर आमी ठरोवंक शकता हे हांवें तांकां एक हे दिला प्रपोजल दिला ते प्रपोजल तांणी फुडें मागीर विचार करून कितें रेस्पॉन्स दिला तुका कितें रेस्पॉन्स दिला फुडें वत्ता सांग हय आमचे पंचायती डेफिनेटली इज अ व्हेरी गुड पंचायत सगळे एक्टीव मेंबर आसा आनी आतां तुजो सरपंच आसा तो एकदम व्हेरी एक्टीव आसा ताजी डिसिजन्स आर व्हेरी क्विक सो म्हाका ताजेर 100% कॉन्फिडन्स आसा प्लस आमी ह्या एक्सरसायजीन आमच्या MLAकूय इन कॉन्फिडन्स घेतले ताजे कडेन आमी वतले आनी हे आमी प्रपोजल आसा ते हांव कॉपी ताकाय दितलो सो दॅट ही कॅन गायड अस कित्याक ताजे कडेन बरे बरे आयडियाज आसा तो आमच्या गांवचे परत खुबशे बरें चिंतता